तयार झाला आता आजचा ट्युटोरियल म्हणजे क्रिसमस लागी आयला. सगळ्यांक म्हजो तुमकां नमस्कार, म्हजे व्ह्युअर्स, म्हजे सबस्क्रायबर. आनी आतां ही कशी करप ताजें दाखयता. हे करतना फुडें वचचे पयलीं प्लीज म्हज्या चॅनलाक लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करा. आतां स्टार्ट करता. आतां हांवें गोल्डन कलर घेतले सगळे. हांवें आतां 5 मोती घेतली आनी गांठ मारून घेता. आतां हे 5 मोती घेतले हांवें आनी हांगा गांठ मारून घेतल्या. घट्ट अशी गांठ मारल्या. आतां ही गांठ मारली थंय हेजे फुडें व्हरपा जाय. आनी मातसो तो थंयच्या थंयच व्हर. आनी आतां परत 4 मोती घेवन 5चो रावंड करपाचो. आतां 4 मोती घेत 4 आनी ह्या हितून घुगल्या ह्याच मोतींतल्यान भायर काडपाचो. आतां हांवें फुडल्या मोतीन व्हरपाचो. गोल्डन कलर बरें दिसता पळोवपाक, बेल करपाक बेश्ट दिसतात. आतां आमकां हे 2 आसा. आतां 3च घेवपा जाय 5चो रावंड जावपाक. आतां हांवें 3 घेतले आनी हे 2 3 2 5. आतां परत 1 वचांग 2 परत 3. आतां परत 3 घेवपाचो. 1 2 आसा परत 3. परत 3. आतां 2 वेळा 3 3 घेवन एकूच वेळा मागीर 2 घेवपाचे. एंडाक आतां 3 3 घेतले. आतां आनीक 3 घेता. आतां आमकां 1 2 3 3 जाले टोटल. आमकां आतां 2च जाय. 5चो रावंड जावपाक 2 जाय. 5चो रावंड जावपाक 2 घेतल्या. आनी आतां हांगा 5 5 टोटल. आतां हांगासान वयर काडपाचो. आनी आतां आमकां 3 घेवपाचे बरोबर. 3 घेतले हांगा आनी ज्या मोतयान घातले त्याच मोतयांतल्यान परत व्हरपा जाय. हे 3. आतां परत आमकां 4चो कोण जावपाक 2 घेवपा जाय. हांगा 3 घेतले. आतां 2 घेवपा जाय. हांवें 2 घेतल्या आनी हे 2 टोटल 4. आतां हे हांगा पावसर 2 2 घेवपाचे. जशें हांवें दाखयला ताच्या हांगा पासून इतले पासून घेवन घेता 2 2. फुडलो स्टेप दाखयता. आतां इतल्याक पावयला हांवें 2 2 घेवन. चौकोना 4 4चे हें करपाक. आतां परत 2 घेतला. हे 2 आनी आतां आमकां परत 3 मेळ्ळा. म्हूण आतां आमकां एकूच घेवपाचो 4चो चौकोन जावपाक. हे पळय 1 2 3. हे पळय हे चौकोनाचे सगळे. आनी आतां आमकां एकूच जाय. आतां हो 1 घेतला हांवें आनी ह्या मोतींतल्यान हांगासान हो मोती आनी हो तिसरो. कशी जाली पळय शेप. बेलीची स्टार्ट जाली पळय शेप येवपाक.
आता ही दोरी आमी हांगा घेवपाची अशी. आतां अशें दाखोवपाक हें बरें पडटा पळय दाखोवप. आतां परतूय चाराचो कोण जावपा जाय असो म्हणून परत 3 घेवपाचे. परत 3 घेतले हांवें आनी परत चाराचो कोण. आतां परत हांगा घेवपाचो आनी परत 2 घेवपाचे हांगा असो घेवपाक. आतां परत 2 घेतले हांवें आनी ह्या हो मोतींतल्यान काडला भायर. आतां परत हांगासान हांगा व्हरपाचो आनी परत 2 करपाचे हांगा. शेप येता पाहिजे. आतां हांवें हांगासान 2 करून इतल्या पासून दाखयता मागीर फुडले स्टेप दाखयता. आतां हांवें 2 करून सगळ्याक अशें हाडल्या पळय बरी शेप आयल्या पळय बेलीची. आतां आनीक परत 2 घेता. एंडाक पावयला पळय हांवें. आतां 2 घेतले हांवें हांगा हो आनी हो. चाराचो पयलें आमकां स्टार्टींग 5 मागीर 5चो आनी आतां आमकां 3 हा पळय 1 2 3. एक हो एक हे हांगासान भायर काडला आनी आतां आमकां एकूच जाय घेवपाक चाराचो कोण जावपाक. 1 घेतलो पळय आनी आतां ह्या हांगासर हांगा आनी ह्या मोतींतल्यान वयर काडला तिसऱ्या. आतां पळय बरें दिसता पळोवपाक पळय. आतां परत ह्या फुडल्या मोतीन वयर काडया आनी आतां आमकां एक व्हडलो काडून घेता दुसरो. हांगा डिफरंट कलराचे अशे बॉक्सो मेळटा बरे. आतां हांवें हो सिलेक्ट केला व्हडलो. व्हरायटी कलर आसता पळय खूब. आतां एक हांव गोल्ड घेता हांगा. एक हो बीड घेतला आनी एक हो. आनी हांगा ह्या वाटेन काडलो पळय तो परत हांगा घेता हेच. परत चाराचोच कोण तो मोठो घेतला हांवें. आतां आमकां 2च घेवपाचो. एक गोल्ड आनी एक रेडीश कलराचो हो. आतां एक गोल्ड आनी एक हो. अशें करत हांगा हाडटा. आतां एक गोल्ड एक असो घेवन मागीर परत हांगा पावतकच तुमकां परत दाखयता. आतां हांवें हांगा पासून आयला एंडाक. आतां हांगा परत घेता हे पयसो आनी आतां एक गोल्ड एक रेड घेता व्हडलो. हो रेड घेतला हांवें व्हडलो आनी परत हांगा असो हाडलो. तुमकां आनीक लांब बेलीची शेप व्हडली आनी व्हरपाक जाय जाल्यार व्हडली करपाक मेळटा. हांवें इतली केले. थोडी लांब दिसत जाल्यार बेल कशी बरी दिसना. आतां आमकां फक्त एकूच व्हडलो तो रेड घेवपा जाय. रेड म्हणून रेड ना तो डिफरंट कलर कसो आहा तो. आतां एकूच घेवपाचो. तो हो एक घेतला आनी हे 3 आसा म्हणून हो 4थो. बेलीचे हे सोंपले.
आता फुडली दाखयता कशें करपाचें तें. आतां घांट मारून घेता फुड्यावरून, सकयल हाडून घांट मारता हांगा. घांट मारून मागीर थंयसरूच कापपा जायना दोरो. सारकी बेलीची शेप आयला पळय. आतां हांगा वयल्यान काडून तेका असो धरपाचें करपाचें क्रिसमस बेल करपाक. म्हणून आतां हांवें 4 मोती घेतल्या आनी आतां घांट मारून घेता. आतां ही घांट हांगासो वयर घेतला हांवें. हांगा घेतल्या पळय. हांगा आतां वायट 8 मोती घेतले, 8 व्हायट कलराचे. आनी ते आतां परत हांगा हाडपाचे अशे. ह्या बिळांतल्यान भायर हाडला पळय. आतां हांवें परत 8 मोती घेतले वायट आनी हो ल्हान घेतला पळय. आनी हो सोडून हो हांगा सोडून परत ह्या मोतयांतल्यान 8 मोतयांतल्यान सूय परत घेता अशी. तो एक मोती सोडला हांवें. अशी घेतल्या पळय सूय. ओडून घेवपा जाय आनी परत त्याच मोतयेंतल्यान भायर काडपाची. परत हांवें ही सूय अशी हाडून अशी व्हेल्या पळय आनी ती परत हांवें काडल्या पळय. 8 मोतयांतल्यान भायर काडल्या हांगासान. आनी आतां ती परत ह्या गोल्डन मोतयेन घेवपाचें हांगा. हांगा घेतल्या पळय. हांगासान परत गेल्यार हांगा आख्खी टनांतल्यान घेतल्या आनी परत गोल्डन मोतयेंतल्यान भायर काडल्या. थंय परत 8 मोती घेतल्या आनी 8 जशें हांगा केले तशेंच हांगा व्हरपाचें परत ह्या मोतयेंतल्यान, गोल्डन मोतयेंतल्यान. बस आतां हाडला आनी आतां हांगा घेतिल्लें न्ही तशेंच हांगा घेवन दाखयता. हांगा हे सायडीन घेताना 8 घेतिल्ले, आतां हांवें 7 घेतल्या आनी एक ल्हान गोल्डन घेतला हो. आतां तो एक सोडपाचो आनी हे परत जशें हांगा दाखयलें तशेंच ते सुयेंतल्यान भायर काडप सगळ्या मोतयांतल्यान. सगळ्या मोतयांतल्यान हांवें भायर काडला पळय. आतां परत हांगा घेता. ह्याच मोतयेंतल्यान भायर काडून हांगा हाडटा. आतां भोव जालो पळय. आतां हे तशेंच सांडपाचें आनी हे गोल्डन सकयल हो गोल्डन मोती आहा पळय थंय व्हरपाचें अशें. आनी आतां हांगा हाडला पळय. येदोची घांट मारिल्ली 4च्या पयलीं ती आतां कापून घेता. आतां हे सूय हांगा हाडल्या पळय अशें. आतां भोव जालो. आतां हांवें 3 मोती घेतले आनी ह्या मोतयेंतल्यान भायर काडला असो पळय. आनी परत हांगा हाडला. हाडलो पळय. आतां तो हांगा घेता ह्या मदल्या हितून बेल गेले तितून. बसो घेतला हांवें हांगा आनी आतां गोल्डन मोती परत गुंथता हितून. आतां 6 भितर गोल्डन घेतल्या, एक रेड घेतला हांगा
आणि एक धाकटुलो गोल्डन कलर घातला, ल्हान घेतला पळय, खूब ल्हान. आनी आतां परत आमकां हो सोडून ह्या रेड मोतींतल्यान घेवपाचो. पळय घट्ट ओडून घेवपाचें एका तेकासर. आनी आतां ह्या मोतयेंतल्यान गोल्ड घातल्या तेतूंतल्यान सूय वयर काडून घेता. आतां हें घातल्या पळय तेतून वयर काडून घेता अशीच. मागीर सगळ्या मोतयांतल्यान वयर काडून घेतल्या पळय हांगा. आतां ते हांगा हाडटा ह्या मोतयान. आतां ह्या मोतयांतल्यान हांगा पास केलो पळय. आतां ह्या मोतयेंतल्यान वयर काडटा. आनी हांगा गांठ मारून घेता फुडें हे वाटेन हांगा व्हरून. आतां गांठ मारून घेता हांगा.